Introduction to the Book of Numbers Chapter 6. Numbers chapter 6 introduces one of the most unique and powerful practices in the Old Testament, the Nazirite vow. This chapter explains how an ordinary person, man or woman, could set themselves apart for God in a special and sacred way. The Nazirite vow was a voluntary commitment to live a life of deeper holiness for a certain period of time. It involved three main disciplines: avoiding wine and strong drink, not cutting one's hair, avoiding ritual uncleanliness. These outward signs expressed an inward desire to belong completely to God. But Numbers 6 is not only about human dedication. It ends with one of the most beautiful blessings in the entire Bible, the priestly blessing. These words reveal God's heart as a father who delights in blessing and protecting his people. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. This chapter beautifully balances our offering to God, the Nazirite vow, with God's overflowing blessing to us, the priestly blessing. Let us listen to this chapter in गौण कोंकणी. लोकगणतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 6. इस्रायल पोरचेक ही शिकवण दिवंक सर्वेस्परान मोइशेसाक हुकूम दिलो. कोणूय दादलो व अस्तोरी नाजारीत जावन एकाने सर्वेस्पराक आपली भेटवण करूंक आंगयता, त्या मनशान सोरो आनी दाका रोस पियेवचो न्हय. दाकांचे केल्ले कितेंच पियेवचें न्हय. दाको आनी पासां खावची न्हय. नाजारीत कसो जियोंक सोदता तितलोय काळ दाखवालीचें उत्पन्न जाता तें कांयच चाखचें न्हय. दाकांच्यो बियो आनी कात लेगून खावची न्हय. नाजारीताचे आंगवणे खाल जियेता तितलोय काळ ताणें आपले केस कातरचे न्हय. आंगवणेचो सगळो काळ तो सर्वेस्पराक भेटयलोलो आसतलो आनी केस वाडयतलो. सर्वेस्पराक आपली भेटवणी केल्या म्हूण ताचे केस एक खुणा. देखून मोड्याशी वचून बापायच्या, आवयच्या व भयणीच्या लेगून ताणें आपणाकूच बोश्टावचो न्हय. नाजारीत आसोसोर तो सर्वेस्पराक भेटयलोलो आसतलो. एका नाजारीताचे केस बोश्टवले जाल्यार कित्याक तो एका मनशाशी आसलो आनी हो ओवचीत मेलो, ताणें 7 दीस रावचे आनी मागीर आपले केस तासचे आनी तो रिती प्रमाणे शुद्ध जातलो. 8व्या दिसा तो 2 कवडे व पारवे घेवन याजनिकाशी येतलो आनी सर्वेस्पराच्या जमातीच्या तंबूच्या दारार उबो रावतलो. याजनीक एक तांतलें सुकणें फारीकपणाक भेटयतलो आनी दुसरें ओमबेटेक लायतलो. हे पोरी ताचे शुद्धीची रीत पाळटलो. त्याच दिसा तो आपले केस सर्वेस्पराक भेटयतलो आनी नाजारीत कसो आपले जिवीत सर्वेस्पराचे सेवेक लायतलो. आदलो काळ आतां हिशोबांत येना, कित्याक ताचे केस बोश्टोन गेले आनी प्रतिदान कशें तो वर्साचो एक मेंढरो हाडटलो. नाजारीतान आपले आंगवणेक पाळो दिल्या उपरांत ताणें ही रीत सांबाळची. जमातीच्या तंबूच्या दारार वचून सर्वेस्पराक तो 3 जनावरां, कसलेच खोत नासलोलीं, वर्साचो पुरूस मेंढरो ओमबेटेक
वर्साची एक स्त्री मेंढरी फारीकपणाचे बेटेक आनी एकताराचे बेटेक एक मेंढरो. त्या भायर तो फूग नासलोल्या उंड्याची एक तोकरी हाडटलो. मोठे उंडे तेल मिसळ करून आनी तेलाचो इल्लो शिनवार मारून पातळ बिस्कूट उंडे तशेंच सोदाची ओरोवाची आनी सोऱ्याची भेट. याज्ञीक हे सगळे सर्वेस्पराक भेटयतलो आनी फारीकपणाची तशीच भेट करतलो. एकताराचे बेटेक तो मेंढरो मारतलो आनी उंड्याचे तोकरे बराबर भेटयतलो. तेच परी तो ओरोवाची आनी सोऱ्याची भेट करतलो. जमातीच्या तंबूच्या दारार नाजारीत आपली तकली तासतलो आनी एकताराची भेट लासता थंय आपले केंस उज्यांत उडयतलो. मागीर मेंढऱ्याचो फुडलो पांय शिजतच याज्ञीक तो काडटलो आनी तोकरेंतलो एक मोठो उंडो आनी एक पातळ उंडो काडून हे सगळे नाजारीताच्या हातांत घालतलो. उपरांत याज्ञीक ती सर्वेस्पराक एक खेरीत देणे कशें भेटयतलो. ती याज्ञीकाच्या बरेपणाक एक पवित्र देणे. त्या भायर याज्ञीकाक सोदाचे परी मेंढऱ्याची चाटी आनी एक पांय. त्या उपरांत नाजारीताच्यान सोरो पिवंक जाता. हे म्हळ्यार नाजारीतांचे कायदे. पूण कोण एकलो कायद्या वयर भासायता ताणें भासायला तितलें पाळूंक जाय. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुतां कडेन अशें उलय. इस्रायेलाच्या पुताधुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात. सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रोसोन जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे परी इस्रायेलाच्या पुताधुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों.